नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज फ्रांसात एव्हियान हांगा पावले. थंय ते काल सुरू जाल्ल्या G7 शिखर परिशदेंत सहभागी जातात. स्लोवाकियाची भोंवडी सोंपोवन ते फ्रांसाक गेल्यात. तांची G7 शिखर परिशदेंत ही सलग 7वी उपस्थिती आसा आनी ह्या म्हत्वपूर्ण बहुपक्षीय कार्यक्रमांत भारताचो हो 13वो वांटो आसा. भारता खातीर ही G7 शिखर परिशद अत्यंत धोरणात्मक म्हत्वाची आसा, कारण प्रधानमंत्री जागतीक माचयेर ग्लोबल साउथ विकसनशील देशांचो आवाज आनी तांचे हुस्के प्रभावीपणान मांडटले. उपरांत ते नवीन भागीदारी निर्माण करप आनी आंतरराष्ट्रीय एकता पुनर्स्थापीत करप ह्या विशयावेल्या उच्चस्तरीय कार्यसत्रांत सहभागी जातले. ह्या सत्राक G7 देशाचे फुडारी, भागीदार देशांचे फुडारी तशेंच जागतीक बँक आनी आफ्रिकन विकास बँकेचे प्रमुख प्रतिनिधी उपस्थित रावतले. शिखर परिशदेच्या कार्यक्रमा व्यतिरिक्त राजनैतीक भेटीगाठीचे वेळापत्रक अत्यंत व्यस्त आसा. ते कॅनडाचे प्रधानमंत्री मार्क कार्नी, युनायटेड किंगडमाचे प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर आनी संयुक्त अरब अमिराताचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन झायद अल नाह्यान हांचे कडेन द्विपक्षीय चर्चा करतले. रातीं ते फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांणी आयोजीत केल्ल्या विशेष स्नेहभोजनाक उपस्थित रावतले. शिखर परिशदेंत तांच्या कार्यक्रमा पैकी फाल्यां जावपी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प वांगडाची भेट ही एक अत्यंत म्हत्वाची बाब आसा. ह्या दोनूय फुडाऱ्यां मदीं वेगवेगळ्या क्षेत्रांत द्विपक्षीय सहकार्या बाबत व्यापक चर्चा जावपाची अपेक्षा आसा. तशेंच परस्पर हिताच्या म्हत्वाच्या प्रादेशीक आनी जागतीक मुद्द्यांचेरूय ते विचार विनिमय करतले. Thursday morning, the Prime Minister is scheduled to hold meeting with leading chief executive officers, with discussions expected to continue till the afternoon. Later, he will participate in the Vivatex Summit, one of Europe's leading technology and innovation events, where he is expected to deliver an address. In the evening, Prime Minister will attend a community event and interact members of the Indian diaspora. The program will also feature cultural performances showcasing India's rich heritage and strengthening people-to-people ties between India and France. Mahesh Sobre, Akashvani News, Paris, France. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी लोकशाहीत लोकांचो अदीक सहभाग आसपाच्या म्हत्वाचेर भर दिला. नवी दिल्लीत विकसीत भारत युवा संसद 2026तल्या सहभागीं कडेन संवाद सादतना बिर्ला हांणी म्हणलें की प्रचंड लोकसंख्या, वेगवेगळी संस्कृती आनी भिन्न भौगोलीक परिस्थिती आसूनय स्वातंत्र्या उपरांत वाडट्या जनसहभागान आमचो देश जगांतली सगळ्यांत व्हड लोकशाय म्हूण उदेला. लोकशाय ही देशाच्या कार्यसंस्कृतीची आनी विचार प्रक्रियेचो अविभाज्य भाग अशें तांणी नमूद केलें. देशाचें भविश्य घडोवपाक आनी विकसीत भारताचें उद्दिश्ट साध्य करपाक लोकशाहीत सक्रीय आनी सर्वसमावेशक सहभाग आसप अत्यंत आवश्यक आसा अशें लोकसभा अध्यक्षांनी सांगलें. भारत के संकल्प को पूरा कर सकते हैं, इसके लिए युवा संसद के माध्यम से तर्क संवाद की संस्कृति को बढ़ाने का एक कार्यक्रम आयोजित किया और निश्चित रूप से आज 50 लाख से ज्यादा युवा संसद से जुड़े. अलग अलग राज्यों के अंदर युवाओं ने उस राज्य के विकसित और विकसित के साथ भारत विकसित के सपनों को साकार करने के लिए अपने विचार रखे. फाटल्या दशकांत देशभरात मुळाव्या सुविधांचो विक्रमी विकास जाला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या सोशल मिडिया खात्यार मायगोव्हची एक पोस्ट शेअर करतना म्हणलें. विकसीत भारताचें सपन साकार करपाक देशांतल्या जनते खातीर अत्याधुनीक नेक्स्ट जनरेशन मुळाव्यो सुविधा निर्माण करपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें तांणी म्हणलां. बायलांच्या हॉकींत न्यूझीलंडांतल्या ऑकलंडांत जाल्ल्या FIH हॉकी नेशन्स कपांत भारतान उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केला. भारतान आपले दुसरे पूल अ मॅचींत जपानाचो 2-1 असो पराभव केलो. ह्या जैताक लागून अमेरिका आनी जपाना विरुद्धच्या जैता सयत 6 गूण मेळोवन अपराजीत आशिल्लो भारत पूल एंतल्या पयल्या स्थानार पावला. आतां भारत बेरेस्तारा उरुग्वे आड खेळटलो. भारतीय हवामान खात्यान आयतार मेरेन अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच शुक्रार मेरेन तमिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकलांतूय घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज दिल्ली, चंदीगड, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, लडाख, झारखंड, मध्य प्रदेश आनी महाराष्ट्रांत विजांचो कडकडाट आनी वादळी वाऱ्याची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळयलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.